VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी लिमिटेड, तुमच्या स्वप्नांक आमचो आधार. नमस्कार. आज VPK अर्बनाक 30 वर्सां जाली. तेंचे शुभेच्छा. हो 30 वर्सांचो इतिहास तेंचो जो आसा तातूंत अप एंड डावन्स खूब जाले, पूण तांचे हातून जी चिकाटी आसा काम करपाची ती तशीच आसा. आजुनूय ते तशेंच काम करता. आतां राजदीपाक तेंच्यांनी खूब सुरवातीक मदत केली आनी तांचो रोल जो आसा गोंया खातीर की गोंयच्या बिझनेसमॅनांक सपोर्ट करप, अंडरस्टँड जावप, ग्रावंड लेवलाचेर वचून अंडरस्टँड जावप. म्हणजे एक नवीन बिझनेसमॅन आपलो बिझनेस जर करूंक सोदता जाल्यार मोठ्यो ज्यो बँकी आसात नॅशनल लेवलाच्यो तांकां बॅलन्स शीट जाय पडटा, बिझनेस फॉर्म जाल्लो जाय पडटा, तेन्नाच ते फुडें सरता बिझनेसाक मदत करपाक. बट ही बँक आसा, ही जी सोसायटी आसा, ही मनशाक पळयता, ताचो कॉन्सेप्ट पळयता, ताचो कॉन्फिडन्स पळयता आनी ताका मदत करता. तशी राजदीपाक तांच्यांनी 2012 मदत केली. त्या वेळाचे चॅरमॅन आशिल्ले सुर्या गावडे, MD आशिल्ले अशोक गावडे आनी मॅनेजर निलेश मार्दोळकर हांच्यांनी म्हाका त्या वेळार अंडरस्टँड जालो म्हजो कॉन्सेप्ट आनी तूं फुडें सर, आपूण तुमच्या बरोबर आसा, अशे तरेन म्हाका मदत केली आनी आज हो येदो व्हडलो राजदीप जालो. जेन्ना सुरवात केली तेन्ना परत खूब फायनान्शियल हेल्प जाय पडली, परतूय म्हाका केली आनी आमी नेक्स्ट लेवलाचेर पावले. आज गोंयभर आमचें काम चलता. त्यामुळे आतां खंय तरी बँकींग आमचें बदलल्या कारणान, आमचो रिक्वायरमेंट बदलल्या कारणान आमकां तेंच्या बरोबर बँकींग करपाक मेळना, बट स्टील मनांच्यान तेंच्या बरोबर कनेक्टेड आसा. आनी तांचो जो गोंया खातीर रोल आसा तो खूब व्हडलो आसा. म्हाका दिसता गोंयांत खुबशे जे बिझनेसमॅन आसा, आज हांव सांगूंक पावलो, पूण खुबशे बिझनेसमॅन तांच्यांनी मदत करून खूब व्हडले बिझनेसमॅन जाले आसतले गोंयांत. आनी हो रोल तेंचो गोंया खातीर चालू आसचो आनी अशेंच हे जे कॉन्सेप्ट तेंच्यांनी 30 वर्सां चलयलो, असोच कॉन्सेप्ट तेंच्यांनी गोंयकारा खातीर चालू दवरचो की ग्रावंड लेवलाचेर जो काम करूंक सोदता ताका मेळचो, ताका आयडेंटिफाय करचो, ताजें ड्रीम कितें आसा तें पळोवचें आनी त्या प्रमाणें ताका सपोर्ट करचो. हे बँकीचें गोंया खातीर म्हाका तरी दिसता येणाऱ्या काळांत खूब रोल आसतलो, खूब व्हडलो रोल आसतलो आनी ती बँक सदांच तांची भरभराट जावची, सदांच ते अशेंच कॉमन लोकां मदीं उरचे आनी बरी व्हडली स्ट्रॉंग बँक जावची, अशें शुभेच्छा तांकां म्हज्यो. आनी देव बरें करूं. थँक्यू.